काम करता. तुमी पळयलां आसतलें फाटल्या 2 वर्सां म्हणजे बऱ्याच जाणां अशे जे हे मर्डर, हाफ मर्डर, परत गँग, दोना गँगा मदल्यो झगड्यो सगळे कडेन क्रॅकडावन केल्या. मागीर ती जावं मेडशे, जावं ते तुज्या फातोर्ड्या किंवा जावं ते कोस्टल बेल्टान, खंयसरूच सोडूंक ना. ज्या ज्या जाग्यार जाल्या थंय थंय क्रॅकडावन केल्या. ताचे हेंकां कोणाकूच सोडले वयचे ना. फुडल्या 6 म्हयन्या भितर अशा पद्दतीचे ज्यो केसीस आसा ह्या सगळ्या जाणांक हद्दपार करपाचो म्हणजे सरकारान ऑलरेडी तेजेर लिस्टेड केल्ले आसा. हे गुंड मागीर ते मार्मागोवा तालुक्यान आसतले, तुज्या सालसेतीन आसतले, बार्देसान आसतले, तिसवाडीन आसतले, ह्या तालुक्यांनी मेन करून मोठी गुंडगिरी जी आहा पळय न्ही ही ह्या काही ताका आमी मोठ्या प्रमाणात स्लम डेव्हलपमेंट एके कडेन थंयसर जावपाक लागल्या. पण ही गुंडगिरी सोंपोवपा खातीर, ह्या गुंडांक हद्दपार करपा खातीर म्हजें सरकार कार्यरत आसतलें आनी हे कायमचो लायन. सँड बिझनेस रायवलरी आहा तातूंत, सँड बिझनेसाची रायवलरी. I don't know कसली रायवलरी ती म्हाका खबर ना, बट तेंच्या मदले झगड्यो त्यो पयशे वांटून घेवपा खातीरय आसतात. तेंचे सीएम पुलीस कमी पडले to crack down on why the CM had to tell the police to ना. पळय कशें सांगता तुका, पुलीस म्हजें काम करताच, बट एक एकदां जर तेजेर स्ट्रिक्ट मातशें एक्शन घेवपाक जाय पळय न्ही जाल्यार क्रॅकडावन करपा खातीर ताका थोडोसो फास्ट ट्रॅक करचें पडटा इतकेंच. बट हे फावटी हद्दपार बरेच जाण जाताले. त्यापेक्षा सगळ्या जाणांक आमकां खंयच्या परिस्थितींतल्यान मडगांव बरोबर वता, बट आरबीआय कडेन उलोवन म्हणजे what ever कितें जर शक्य आसा जाल्यार तें करता इतकेंच तांकां हांवें सांगलां. बट गव्हर्मेंटा कडल्यान जे प्रयत्न करपाक जाय ते कंटिन्युअसली चालू आसा. आनीकूय एफर्ट्स कितें करपाक शक्य जालें जाल्यार करता. CM, on the floor of the house, you had promised to call a meeting of the PCC, High Court Coordination Committee. करता ती, करता, डेट दिवपाक जातली ती. Okay, thank you. Thank you. लायसन्सीसाचो एनसीएमआराच्या अंतर्गत जो ताचो प्लॅन सबमीट करपाचो आशिल्लो पळय कलेक्टरा कडेन, तो फक्त नॉर्थांतल्या एकाच रिवराचो जाला. तांकां बेगीन दिवपाक मेळटा तेजी प्रोसेस सुरू जाल्या. ते आमी तेजेर ऑलमोस्ट इन the Bardez, बाकीच्या कडेन अजून जावंक ना, but process we are in process to give the legal licence. People, how many people have applied with us? खूब जाणांनी वेगवेगळे कडेन खूब जाणांनी केल्ले आसा. इस्कूल लायसन्सूय आसा, नवीन एप्लाय केल्ले आसा. जशें क्लियरन्स जाता तशें तशें. How much time it may take? Think ह्या 1 म्हयन्या 2 म्हयन्या भितर थोडी जावपाक जाय. ही फक्त हितून बार्देसांतली आसा. ओके.